मनशा खातीर मनशा मोतलो पोट्या देवाक निवडलोलो भितर सोदाया आत्मिकांचो तुमकां सगल्यांक पळोवन आयज हे मिसांत आमी खुशाल जाता आनी तुमकां सगल्यांक येवकार दिता हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक. तर आयज हे मिसान वांटो घेतना कितें आमी समोर रमता ह्या सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकुया. आयज आमी महाधर्मप्रांतीक याज्ञिका आनी ताचे निधीक भेटयलोलो आयतार पाळटा. एक याज्ञीक जेजू बऱ्या गोवल्याचो उपकार ताचे वरवीं आमकां देवाच्या उतराचो चोरो मेळटा आनी ताचे उद्देशीं पवित्र मिसा भेटेंतल्यान आमकां जेजूचे मांस रगत फावो जाता. हाचे समोरमणेचो विशय तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. एक याज्ञीक आपल्या जिवितान आनी बेसान जियोंक प्रयत्न करता. आपल्या मुण्यारपणा वरवीं जेजू बऱ्या गवल्याचे देखीन तो पोरजेची वेगवेगळे तरेची बूक तान मारता. आयज देवाक दिनवासतना आमचे याज्ञिकांचेर ओदीक करून जे आमचे फिरगोचेन वावुरतात तांचेर आशिर्वाद घाल, तांकां राख, सांबाळ आनी तांचें मुण्यारपण फलाबरीत कोर म्हूण हे मिसा भेटेन मागुया. तशेंच कांय आमचे याज्ञीक आपलें जिवीत सोरोवन आयज म्हातारे पिरायेर पावल्यात, पिडेक सांपडल्यात वो जे आमचे वळखीचे आसात केरीत भाशेन तांचो उगडास करून तांचेय पासत प्रार्थुया. आनी हीच कल्पना आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या मिसाच्या खोल मनान भितर सरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सवे आसून तुमची सवे आसूं. ह्या गवड्या खातीर भेटयलेल्या आयताराक मनशान म्हणून येता आमी सगळे गवळी. जायते फावटी जेजूची आज्ञान तुमीच तांकां दियात. ही आज्ञा आमी पाडूंक ना घोडये जिवितांत. ताचे लागीं बक्षणे मागुया. हांव पातकी सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां बावा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबोड अपराध. ह्या पासत बाजयो सदांच्यान क्वार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमा सोमेस्तांक सासणांच्या जिविताक पावून आमेन. Krista, kaklut ko.
बावतिस्मा वरवीं आमकां जोण एकल्याक देवान गवडी नेमल्यात. ही आमच्या गवडीकपणाच्या देणे खातीर देवाक वाखाणुया गायन करून. Muima Deva Kusorkit Ali Shanti Tachaista Sonsari Survespora Deva Surgicharaya Surpudvida Deva Papa Amituka Namaskar Kodam Amituka Din Mahasra Chatur Vuibuva Paso Amituka Vakanta Vuimativa Kutsorki Ali Shanti Tachaista Sonsari Sunya Jesu Krista Baba Chai Knatsputa Sunya Deva Deva Chishire Tu Sonsara Chipap Kahatai Ahap Chi Kakut Kon Tu Baba Cha Uzvya Puslai Amchi Magne I couldn't care. Muima Deva Kutsorki Ali Shanti Tachaista Sonsari Kityak Puvitak Myal Sagati Deva Bapa Che Moimen Jesu Krista Eklos tu Puvi Eklos tu Isvor Eklos tu Pormisvor Muiva Deva Kutsorki Ali Shanti Tachaista Sonsari Amen. प्रार्थूया. आमचे खातीर मागतना सगळ्या गवड्या खातीर पाद्री खातीर मागतना सगळ्या आमच्या फॅमिली खातीर मागुया. भोव करून कोरोना व्हायरस हे पिडेक बोली पडलेल्यांक तांचे पासत मागूंक आनी तांची निगा कोतात तांचेय पासत मागुया. आनी हे मीस सगळे कुट्टूरच्या लोकां खातीर हांव भेटयता. जावं हांगासर आसात तीं जावं परदेसांत आसात तीं. सर्वेस्परा तुजे पवित्र सोबेच्या सेवकांनी येरांक करची चाकरी करून घेवची म्हूण न्हय पूण तांणीच येरांची चाकरी करची म्हूण तुवें जेजू वरवीं शिकयलाय. तुज्या पवित्र सोबेच्या मुणयाऱ्यांक आनी गवड्यांक तांच्या कामांत सुडसुडाय आनी बोलेपण आनी मागण्यांत तिराय दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकवटांत जियेतान राज करता देवास सासणांच्या सासणांक. Amen. इसायस प्रवदाच्या पुस्तकावेले वाचप. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलोल्यानो उदकाची येयात सगलीं. दुडू नात तीं पोरयान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करी नासतना सोरो आनी दूद विकतीं घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनात
त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक होगडायतात? चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बासायल्ल्या म्हज्या विस्वाशी मोगा पोरमोणे सासणांक तोखता तसलो करात, हांव तुमचे कडेन करतलो. देवाचे उतोरे. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोगली म्हणुया, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माई मोगाचो. ताचो राग सटकोन चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोजनांक कितलो माई मोगाचो. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसोन दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वांडटाय आनी सगल्या रोजनांक दादोशी कोत्ताय. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक, खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सोदां लागींच आसा. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. भाग्यवंत पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटीवेले वाचप. बाबा भयणानू, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिलो पेल्यान काडटलो. संताप, भूक, विंगलेपण, संकट, दुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगल्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जोयतीवंत. मरण जावन जिवीत जावं, आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, शक्ती जावं, उंचाय वो कोलाय वो दुसरी कसलीय रचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळ्या त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुपकार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. सर्वेस्व तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसूं.
मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. महिमा तुका सुम्या. स्नान तातार जोवांक मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयसरलो भायर सरलो आनी होळ्यार बसून एकलो रावचे खातीर एके एकसुरे सुवातेर कोड सोडून गेलो. पूण हें लोकांक कळ्ळें. नगरांत तावन ती ताच्या फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. होड्यावेलो दिवन ताणें पुस्कोळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुरचुरे धरून वायटाकारांक बरी केली. तिनसांज ताणें शिसां लागीं सोरून म्हणलें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली. म्हणटच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवणा खाणां विकतें घेवं दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी वेची गरज ना. तुमीच तांकां कितें खावंक दियात. पूण ताणें परतीपार केलो. 5 उंडे आनी 2 मासड्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हणलें, तें हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसयल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासड्यो आपल्या हातान घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपोट बोललेल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरी नासतना जेवलोले ते दादले सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. म्हज्या बोप्रिटच्यानू शुभ वर्तमानांत ही जेजूची उतरां आमी आयकल्यात. तुमीच तांकां दियात. म्हज्या बोप्रिटच्यानू आदल्या कोरारांत आमकां जेजू आमकां देवाचें कसलें चित्र मेळटा काय जायतीं चित्रां आमकां मेळटात. देव म्हणल्यार खडप, देव म्हणल्यार उजो, देव म्हणल्यार उजवाड, देव म्हणल्यार गवडी. आंतलें खंयचें चित्र इस्रायल पोरचेक अदीक आवडटालें काय? इस्रायल पोरचेक देव म्हणल्यार गवडी हें चित्र अदीक आवडटालें. कित्याक तांचें जिवीत शेड्या मदें घुंवतालें. आनी म्हाकाय जाल्यार हें चित्र देवाचें अदीक आवडटा. आनी हे बाबतींत देव आपले वयर कसलें चित्र दिता काय? इसायसाच्या पुस्तकांत 30व्या स्वरांत आनी 10वे वडींत थंयसर देव सांगता आपूण कसलो गवडी आनी कितें कोता. गवडी कसो भुकेल्ल्या शेड्यांक पोटभर चोरव दिता. तान्नेल्ल्या शेड्यांक नितोळ जोरीशी व्हरता. ओस्कोत जाल्ल्या शेड्यांक तो हांक्यांत घेता. गायलोल्या शेड्यांक तो ओकोद लायता आनी पोरां काडलेल्या शेड्यांक तो विसवाच्या जाग्यार पावयता. कितलें व्हडतें आनी मोगाचें देवाचें गवडीकपण न्हय. हें स्तोत्रकारान खोल आपल्या मनान काळजांत ताणें रिगोयलें आनी ताणें आपणायला आनी तोच एक स्तोत्र घडटा आनी आमी
ते स्तोत्र जायते फावटी आमी उद्गारता वो गायन कोत्ता सर्वेस्पोर म्हजो गवडी आनी ते स्तोत्र म्हणल्यार 23वें स्तोत्र साम 23 तातूंत कितें आमकां मेळटा काय परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना 5वो चोरो मेळटा थंयसर म्हाका सुस्त आड पडोवंक दिता तोंड उदका सोरी म्हाका पावयता काळोखान कोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हाका ना येतलें म्हणटच एक गवडी शेडयां पासोक सगलें कोत्ता आनी सगलें दिता आनी खरेंच म्हणल्यार गवडी शेडयांक सोगलें आनी शेडयांक गवडी सोगलो आयज पयल्या वाचपांत असलींच गवडीकपणाची भावना आमकां दिसून येतात देव म्हणटा तुमी तांदेले आनी तुमी तान लागलोले न्हू उदकाशी येयात सोगलीं दुडू ना ती पुरयान येयात दुडू नासतना विकते घेयात आनी खायात आनी कांय फारीक करिनासतना बरें जेवण जेवात तोच म्हणटा येयात म्हजें उतर आयकात आनी दादोशी जायात दुसऱ्या वाचपांत तोच भाग्यवंत पावलू देवाचें गवडीकपण हाचेर नियाड करून तो म्हणटा कोण आमकां जेजूच्या मोगाचो कोडसोरून काडटलो कोण न्हय कित्याक बापान आपल्या जेजू वरवीं हो मोग आमच्या काळजान ओतला आनी जेजूचें गवडीकपण ताचें गवडीकपण आमकां खंय मेळटा काय आयज तिसऱ्या वाचपांत आमकां मेळटा जेजू म्हणल्यार जावन आसा बापाचो काकुटीचो रूपकार आनी तोय बी आमकां दिता आनी आमचे पासत जायतें करीत आसा आनी आपल्या जिवितांत जेजू गवडी कसो कितें कोत्ता काय तुमी जाणून जेजू पिडेवंतांक दिता भलायकी दुखेस्तांक दिता बुजवण पातक्यांक दिता बोगसणे ओस्कोतांक दिता गोठाय एकसुऱ्यांक दिता सांगात आनी जेन्ना आयशू वर्तमान तुमी आयकला लोक भुकेल्लो तेन्ना शीस लोकांक जेजू सांगूंक सोदताले ह्या लोकांक पयस वचोन दी ताका गांवांत पूण जेजू ताका पयसायना आनी तांचे लागीं विचारता तुमचे लागीं कितें आसा तुमीच कितें तांकां कितें दियात आनी आयज जेन्ना आमी गवडयाचो दीस पाळटाव तोच गवडी देव तोच जेजू गवडी आमकां म्हणटा तांकांय बी तुमी कितें दियात कितें दाखोवयात जसो बापान सगळें आमकां दिलां जेजून सगळें आमकां दिलां जाल्यार तोच बाप म्हणटा म्हजी देख तुमी घेयात आयज आमकां याज्ञिकांक तो होच संदेश दिता शेडयांक तुमचो मोग हुस्को दाखोवयात शेडयांक देवाचें रुचीचें उतर वांटात शेडयांक देवाचें उतर वांटात शेडयांक बेट कोरात ताची खबर घेयात शेडयांच्या दुखांत तांच्या आल्यावालांत वांटो घेयात शेडयां पासत तुमचो वेळ दियात शेडयां पासत मागात आनी आयज तुमकां लौकीक बावार्थांक तोय म्हणटा तुमी बी गवडी तुमी तांकां कितें दियात आनी गवडी जायात तुमच्या याज्ञिकांक सव बागेलीपणाचो आदार दियात तांचे पासत मागात चुकतात तेन्ना तांकां मोगान शिडकायात चुकतात तेन्ना बोगसणें दियात आनी समजोवन घेयात बरें कोतात तेन्ना एक धाकटुलें उत्तेजनाचें उतर दिल्यार खूब फायद्याचें जातलें बरें काम करूंक तुमची बूद आनी जाणवायेची तांकां गरज हें कोतात तेन्ना तुमी बी जेजू भाशेन गवडी जातात
आनी आयज तोय जेजू तुमकां तुमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत कितें तो सांगूंक सोदता. तुमी बी गवडी कशे तुमी तांकां कितें दियात आनी कोणाक? वाड्याच्या लोकांक, समुदायाच्या लोकांक तांकां कितें दियात. दुयेंतीक भेट दिवन तांची खबर घेयात. दुखेस्तांक भेट दिवन तांकां बुजवण दियात. घडये आतां कोरोना वायरस सांपडलेल्यांक खातीर मागात. कोणाक जेवंक पिवंक नात तांकां तुमचो आदार दियात. आनी हालींच 10व्या वर्गाचे निकाल भायर सरल्यात ते जायते फावटी घुसपाक गोंडाळाक सांपडटात. खंयची लायन दवरची, खंयचे शिकोवप घेवचें हो विचार येता. तांकां तुमचो अनुभव वांटूं येता. तांकां तुमच्यान बूद दिवं येता. आनी घडये तुमी तांकां पयशांचोय बी आदार दिवं येता फुडलें शिकोवप करूंक. म्हज्या प्रिटिशनू आयज ह्या गवड्याच्या दिसा सोमूय देवाच्या बापाच्या आनी जेजूच्या गवडीकपणा खातीर दिन वाचूया. आनी तांचे भाशेन आमी दिसपट्ट्या जिवितांत गवडी जावंक आमी मागुया. आमचे लागीं कितें आसा तें दुसऱ्यांक आमी दिवया. जेन्ना दुसऱ्यांक आमी दिता तें देवाकूच आमी दिता. तर हेंच मागणें आमचें जावन दी आयज हे मिसाचे भेटेंत. उबी रावन देव आमचो खरो गवडी, ताका आमचो हुस्को आसा, मोग आसा, ताचेर आमचो भावार्थ आसा म्हूण सगळीं बराबर म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोत पोदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं Akbar Marieta जल्मलो, Pons Pilatal ताणे कोश सोसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोत पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. तुवें तांची मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. तर हे वेळार आमचेंच कार्य दिसपट्टे मुखार व्हरूंक आमी देवाचो आदार मागुया. थोड्योश्यो गरजो ताचे अधीन करून. आयच्या दिसा केरीत भाशेन आमी मागुया आमच्या पादविगार जोझफ रोलंड सालेमा पासत. ताणें फिरगोजेची ओत्मीक उदरगत करूंक, नेटान पावलां मारूंक आनी आमकां जबाबदारेच्यो शेळयो करून म्हूण बापा लागीं ताका कृपा आनी आशिर्वाद मागुया. आमी मागुया आमच्या पातकूर जॅकी आल्बुकेरा पासत. आपल्याक देवान दिलोले गूण पोरजेच्या बरेपणा खातीर वापरूंक आनी निस्वार्थीपणान सेवा करूंक ताका बापाची कृपा आनी बेसांवां मागुया. मागुया आमी फादर ब्लेज लोबो पासत. नवोच यादनीक जावन कुर्तोरेचे फिरगोजेंत आदारी पातकूर म्हूण तूं गवळीक अनुभवाची सुरवात करताय.
आमच्या गोवळ्या सांगाता वावरून देवान तुजे यादनिकी जिवीत फळादीक करूंक बापाचो मोग आनी कृपा ताचेर वतोय म्हूण बापा लागीं मागुया. विस्वासान मागतां बापा, आमकां दोळीन आयकून घे. मागुया आमच्या पात आंजेलो बोनामिसा पासत 50 वर्सां देवाच्या मोळ्यांत वावरून देवाचें उतर आनी मोग सगल्यांक दिलोय आनी उत्तर पिरायेर पावोनूय व्हडे उमेदीन कालसा मनान गोवडीक सेवा करताय. बापान ताजेर सुबा आशिर्वाद घालूं आनी ताका बरे भलायकेन सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. विस्वासान मागतां बापा, आमकां दोळीन आयकून घे. आमचे पात कपेलांव क्लिफ्टन फेर्नांदीस कार्मेच्या कपेलांत वावुरता. ल्हानवीक आनी कालती वागणुकेन सगल्यांक आपल्या लागीं ओडटा. ताचेर बापान आपली बेसांवां दिवय म्हूण आनी ताका बरे भलायकेन सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. विस्वासान मागतां बापा, आमकां दोळीन आयकून घे. सगल्या कुटोरच्या भाव भयणां खातीर सगलो सौखार आदार दितात. गोवडीक वावर आमचो फुडें व्हरूंक हे फिरगोजेन तांचे देवाचो आशिर्वाद पडूं म्हूण मागुया. विस्वासान मागतां बापा, आमकां दोळीन आयकून घे. बापा, आमची मागणी तूं आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Upas boro, magne bore, Taci poros mogadene, upat bitoy kalis tuce, erak buguy divatene. Waura diakti, fauti musri, nanak manan mogan waku. Suklo liangdi, mahishati, sokliang tuyamui pastakuy. म्हज्या पिटिशनो ही आमची भेट आमच्या सर्गीच्या बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र बेच्या आदावाक सर्वेस पूर्ण मानून घेवूं. पवित्र बापा, आपल्या जिविताचें बलिदान करूंक वेच्या वेळार तुज्या पुतान शिसाचे पांय धुवले. ताची देख घेवन पवित्र सोबेच्या सोर मुणयाऱ्यांक खाल तेपणी दुसऱ्यांक पासत मेहनतीन वावरूंक आनी हे भाशेन आपणाकूच एक आत्मीक बोली करून तुका भेटोवंक तांकां आदार दी म्हूण आमी विस्वासान प्रार्थाव. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसून तुमची सवे आमची आसूं खाडसां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय आनी बाळगता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सोर काडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेतां भोंवतां आनी आसां आनी हे संवसारांत आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगतां. बोगोर सासणांच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित आत्म्या वरवीं जेजूक तेवें मरणांतलो जिवन केलोय. ताच्या पुनर्जिवणपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित आत्म्यांक आमी घेतलां. आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूड भोगूंक आमी भरवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुजे ओजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंडेनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश व्हरून सोसूंक वेचे आदीं जेजून उदक घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. फातकाचें बोगसणें मेटच्यांक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन भावार्थाचो गूढ परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरपता. तुझे पुनर्जिवणपण आमी परगटता. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आयज आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलेय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्पा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय.
पुनो जिवणपणाचो बरोवचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणांची काकूट कोर. भोव करून आमचे पाद्री मरून गेले ते ह्या वर्साक तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडसोडीत मुखामोड पडयोंक फावो कोर. आमाय सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागतांव. अनकुवार मारिया देवाचे माये सांगाती भाग्यवन दोर्म दुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. देव गोंवडी जेजू गोंवडी ह्या जेजूच्या गोंवडीक कोणा पासत आर्गां देवाक दिवया. जेजूक आर्गां दिवया आनी आमी आमकांय बी आमच्या बावटिजमा वरवीं ताच्या गोंवडीकपणान आमकां वांटो मेळ्ळा. तरी आमचें गोंवडीकपण गोंवडीक वावर बरे भाशेन चलोवंक जिवितांत बापाचो आदार मागुया सगळीं बरोबर म्हणून. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवन तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातलेली सुटोय आनी सोर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या पोस्लांक फुडल्यान आयज तूं आमकां जोण एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती आनी कुशालकाय सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक शांतीची कुणां दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. असतो जेजू बरो गोंवडी आमचे पासत आपलोच जीव दिता. तर ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेवंक आपयल्यान ती आयज आमी सगळीं सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावलय पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेसू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी
म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. गोळी कितलो बरो जेजू सोमी मोजो म्हाका ताचे उपकार ओंतां वार्गां सोरकार गोळी कितलो बरो जेजू सोमी मोजो म्हाका ताचे उपकार ओंतां वार्गां सोरकार उतरां चोरवतो दिता जिवीत मोजें वाडयता उतरां चोरवतो दिता जिवीत मोजें वाडयता. प्रार्थुया. मोगाच्या बापा, सर्गीच्या खाणान आनी पिवनान दादोशी जावन दिनवाशी काळजान तुका आमी हे प्रार्थन कोत्ता. तुजे पवित्र सभेचे सोर मुनियारी तुज्या शुभ वर्तमानाचे आनी संस्काराचे विस्वाशी सेवक आनी प्रिती मोगाचे देखीवन परगोटणारा जावन तुका बापा महिमा दिवं आनी सोमेस मनशांक तुजी सोडवून पावूं. ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. San João Maria Vianney हाचो दीस आयज मनयता. तो फिरगोशीन वावुरतेल्या पाद्रींचो आस्कारी देखून आमी म्हणटा गवळ्याचो दीस. ह्या दिसा आमचे पासत मागणें तुमी केल्यांत. तुमच्या नांवान ही सोबीत मिसाची मांडावळ मांडून हाडल्या आमच्या PPC एक्स्को वांगड्यांनी आनी आमच्या भावा भयणांनी आनी वरसभर बरें उट्टोचेनाचें उतर तुमी आमकां दितात. आमची खबर बी घेतात, बरे ओथरेक आमकां पाठयतात आनी बागेलीपणान वावरून जेजूचें गवळी कार्य फुडें व्हरूंक तुमी आमकां आदार दितात. तर ही संदी घेवन हे फिरगोशेंत वावुरतेल्या सगल्या पाद्रीच्या नांवान तुमकां आमी आभारी आनी तुमची जण एकल्याची तोखणाय आमी कोत्ता. बापान तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालचो, तुमकां बरी भलायकी दिवची आनी तुमच्या काळजाचे ओथरेक ताणें साकार करचें. आमचे पाडयेन अदीक खोलायेन जेजू बऱ्या गवड्या भाशेन तुमची सेवा करतले. भाग्योन जुआंव मारिया वियाने भाशेन आमचें जिवीत तुमचे खातीर अदीक नेटान जोरयतले म्हूण आयज सोबे माजार तुमकां आस्वासन दिता. आमचे पासत तुमी मागचीं आनी आमी तुमचे पासत मागतले. सांत आलेशाचो थाळो शापून येयल्यात. जबाबदारीन थोडे प्रोती उरल्यात ते व्हरच्यो आनी समुदायांनी ते वांटच्यो. तर ह्या वेळार हांव संदी घेता म्हज्या पाद्री भावांक दिनवासूंक जण एकल्याक, कित्याक
जें काम बिस्पान म्हज्या खांदार घातलां तें म्हज्यान मुखार व्हरूंक जावचें नासलें जोरीतोर तांकां त्या जोरीतोर तांचो आदार जोरीतोर सोग बागिलीपणान म्हजे बरोबर वावरून म्हाका आपलो तेंको दिल्या शिवाय देखून आयच्या दिसा गवंड्याच्या दिसा समोई तांकांय बी आमच्या पाद्री भावांक जावं इगोजेंत आसा ते आनी फादर कपेलांक चड आनी चड हांव दिनवाशी देव बरें करून आनी आयच्या दिसाची सगल्यांक तुमकां फेस्ताची परबीं आनी कुशाल गवड्यांचो दीस तुमकांय बी आमी आवडटा. आतां निमाणो आशिर्वाद आमी दिता सगळे आमी पांचूय जाण आमी आशिर्वाद दितले तुमकां जोण एकल्याक. फादरी भावन मातशें मुखार येवची. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. जेजू बऱ्या गवंड्या भाशेन तुमी तांकां आमकां कोणा मेळटा तांकां कितें दिवूंक वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमा सोमेस्तांक हांव धाडटां. देवाचे परोपकार. जो कोण म्हजी सेवा करता ताणे म्हजो पाटलाव करचो. जंय हांव तुमचो दोनी आसा थंय आसतलो सेवक म्हजो. जो कोण म्हजी सेवा करता ताणे म्हजो पाटलाव करचो. जंय हांव तुमचो दोनी आसा थंय आसतलो सेवक